तुका मोगळ जेजू तू मोगाळ तू दयाळ तू मोगाळ मात्र नाही दयाळ मात्र नाही तू मोगासो दयाळसो सागर आणि या सागरांतले पियो या सागरांतले घेऊन दादोशी जावंक हांव हांगासर आयिल्लां आनी खड्डीत जावन तुज्या मोगान म्हाका तूं भरताय तुजी दया म्हजे थंय तूं दाखयताय आनी म्हाका धादोस करताय वो हांवें तुजे थंय दवरलेलो विश्वास केदकस सलवाना वै मोगाळ जेजू या विश्वासान हांव हांगासर आसां तुजो मोग नियाळून तुजी दया नियाळून हे आराधना हांव करता आसतना हे गीत हांव गायता आसतना तुज्या मोगाचो तुजे दयेचो तो अनुभव हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक कोणा पासून ती मागोवंक आयिल्यांक तांकां तांच्या भुरग्यांक तांच्या कुटुंबांदारांक तांच्या युवा जाणांक कश्टांत पिडेत आसलेल्या हर एकल्यांक फावो जावं आनी तुज्या सागरांतले तांकां मेळून ती दादोशी जावं हे उदारपण आमचे ते जण एकल्या ते दाखय म्हणून हे जेजू या वक्तार तुजे लागीं आमी मागता आनी तुका आराधन करता रूपार तूं लिपोन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय म्हणा उंड्या रूपार तूं लिपोन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय कुंपेन तूं आमकां भेटोन आसाय सोबी सांगा तुजो दिवून आसाय जेजू मोगाळ आराधन तुका जेजू दयाळ आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसो ढोंडारा आराधन तुका मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जर आमी विलापाचो पुस्तक काडलो जाल्यार तातूंत तिसऱ्या अवस्थारांत 22 आनी 23वी वळ अशी आसा सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना म्हटल्यार म्हणत सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना काळजांत विश्वास दवरून पातयेनी दवरून परत म्हटल्यार म्हणत सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना म्हणत सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना म्हणत ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना परत म्हटल्यार म्हणत ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना हर सकाळी ती नवी म्हणत हर सकाळी ती नवी करन्स वर्तें तुजें विश्वासीपण म्हणत करन्स वर्तें तुजें विश्वासीपण
वैमगळ भावांनी भयणीनो अपुरबायची उतरां आमकां बुजवंक दिवचें तसलीं उतरां आमकां उत्तेजन दिवचें तसलीं उतरां आमकां सोंसणीकायेन देवाच्या मोगाक राखून रावोंक लावची तीं उतरां ही उतरां सदांच आमचे मतींत आमी दवरूंक जाय मोगाळ भावांनी आनी भयणीनो सेमिनारींत आसता आसतना एक अपुरबायचें कंतार यस उतरां तावन रचीत जाल्लें आमकां गायन करूंक आसलें तें कंतार अशें आसा The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. पळय अपुरबायचें कंतार The steadfast love of the Lord never ceases. तो मोग मोगाळ भावांनी आनी भयणीनो केदीकच सोंपना ताची काकूळट केदीकच अंत्य जायना हर सकाळीं ती नवी खरेंच वर्तें तुजें विश्वासीपण हर एका सकाळीं मोगाळ भावांनी आनी भयणीनो आमचो देव आमचे लागीं हर एकल्या लागीं उलोवन म्हणटा आय लव यू हर एक फावटी संपूर्ण रितीन हांव तुजो मोग करतां म्हणून हर एका सकाळीं नव्यान ताची बासावणी मोगाची बासावणी आमचे लागीं करता मोगाळ भावांनी आनी भयणीनो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी ताची काकूळटी तशेंच तो म्हणना हाका काकूळट दाखोवन पुरो जालें म्हणना तो आमी म्हणटा न्ही गे ताका कितलें बगसूनचें फादर सांगून बगसून म्हाका पुरो जालें ताका कितलें सांगचें फादर सांगून म्हाका पुरो जालें आमकां पुरो जाता पूण मोगाळ भावांनी आनी भयणीनो देवाक काकूळट दाखोवन पुरासन म्हणली भोगना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी त्या दुखून मोगाळ भावांनी आनी भयणीनो पवित्र पुस्तक वेळापाच्या पुस्तकांत म्हणटा खरेंच वर्तें तुजें विश्वासीपण तें वर्तें ग्रेट वर्तें वय मोगाळ भावांनी आनी भयणीनो ह्या आमच्या देवाचें विश्वासीपण वर्तें हो आमचो वर्तो देव कित्याक ताचो मोग सोंपना ताची काकूळट अंत्य जायना तर परत ह्या देवा समोर ह्या आमच्या सोम्या समोर ताच्या काकूळटीचेर ताच्या मोगाचेर ताच्या दयेचेर विश्वास दवरून ताका आराधन करया आनी तोच मोग तेंच विश्वासीपण तीच दया आमचेर जण एकल्याचेर आमी ज्या कोणा पासून मागूंक आयल्या तांकां आनी कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां तांकां ते विश्वासीपण तो मोग ती दया उदारपणे दाखय म्हणून हें आराधन आमी मुखारसून व्हरया आनी दुसरे चरण आमी गावया स्वातीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो म्हणून स्वातीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेजू तूं घोडी बरो तो आमचे जिणयेचो एकच तारो जेजू
वयर घालून आमी म्हणया जेजू मोगाडा आराधन तुका जेजू दया तुझ्या विश्वास पण वाटते म्हणून विश्वास घेऊन हांगासर आमी आसा हर सकाळी नव्यान तुझो मोग आमचे ते तू दाखयताय नव्यान तुझो मोग आमकां तू बसयताय म्हळ्यार विश्वासान या सकाळच्या वखदां तुझे समोर रावन तुझ्या विश्वासीपणाचे बाबत दवर मागतल्या हर एकल्यांक हो तुझो मोग आयच्या या वखदां आयच्या वेळार तू नव्यान उगडाप कर ताच्या गरजांक तू पाव तांच्या मागण्यांक तू काम दे ताच्या बोबेक तू काम दे तांचे कुमकेक तू दवन वच आनी जी कितें गोमोक आस मागून जो कितें आदार मागून त्या कसर आसा जितली गोमोक तांकां दी जो आदार तांकां दी तांच्या कश्टांतले तांच्या पिडेंतले तांच्या आकांतांतले तांच्या समस्यांतले तांच्या निराशपणांतले तांच्या उण्यापणांतले सगळे रितींच्या अस्कतकायेंतले तू तांकां उठय आनी तुजे वरती पदवी आनी पदवे प्रासर तुजो वरतो मोग ह्या आमच्या भाव भयणींचेर आनी ज्या कोणा खातीर ती मागता तांचेर कोणे आमच्या लागीं मागूंक सांगला तांकां तू दाखय म्हणून हे समय जेजू क्रिस्ता तुजे लागीं मी मागता हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Erkan tuka semyan Jesu, erkan tuka semyan Paglap tuka semyan Jesu, Stuti tuka semyan Jesu, Jai tuka semyan Jesu, Har sitam tuka semyan Jesu, Vanditam tuka semyan Jesu, Mahima tuka semyan Jesu, Aradhan tuka semyan Jesu. Hallelujah, hallelujah, Wadlan, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Magal baban ne benino, amen somestam bosha. परत कीर्तनां कशी आमी गेल्या जाल्यार कीर्तन 100 आमी काडलें जाल्यार 5वी वळ अशें म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनांक ताकता ताचो मोग ससनांक संततीचे संतते पर्यंत ताचें विश्वासीपण मगळ भावन आनी बेनिनो केवल एके संततेक म्हणून चिंचे नाका एके संततेक न्हय संततेचे संततेक ताचें विश्वासीपण ताकता आनी आमकांय तो मोग लाभता कित्याक म्हळ्यार म्हाका बाबान आनी बेनिनो आमी देवाच्या संततेचे देवान विंचलेली परजा देवाचो विंचणार लोक आमी त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनिनो कोणेय चिंचे नाका देवाचो मोग त्या एका संततेक मात्र आसलो म्हणून ना इट कंटिन्यूज तो मुखारसून वेता
ह्या संवसारांत केदोळ वरेग संतत बाळता पळया तो वरेग देवाचो मोग कंटिन्यू जाता. तांकां मेळ्ळा, आमकांय मेळ्ळा, आमकांय मेळटा आनी आमच्या फुडें कोण येवंक आसा जावं आमची नात्रां, आमचे पणतूर, आनी कोण आमकां कळीत ना. तांकांय तो मोग मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. परत पळय मगळ भावनार बेनिनो, ह्याच विशांत इजाया प्रवादी अशें म्हणटा, 40वा स्वर आमी काडलो जाल्यार 31वी बोर्ड थंयसर तो म्हणटा, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. हांगासर कोंकणींत विश्वास दवरतल्यांक म्हणून तुर्जुमो केल्लो आसा. पूण परत तुमी इंग्लिशाक गेल्यात जाल्यार ह्या थोड्या विंगड ट्रान्सलेशन्स तुमी पळयले जाल्यार थंयसर कितें शब्द उपयोग केला की म्हळ्यार कोण राखता देवाच्या मोगाक, कोण राखून रावता, तो मोग म्हाका मेळटा, म्हज्या कुटुंबाच्याक मेळटा, म्हाका तो फावो जाता म्हणून ह्या देवाचेर भावार्थ आनी विश्वास दवरून कोण राखता गे ताका तो मोग देवाचो मेळटा. वी हॅव टू वेट पेशंटली. सोंसणीकायेन आमी राखून रावचें. सोंसणीकाय होगडायल्यार जायना. जावं परत तडपडी आमच्या चलत्या जिवितांत जाता. आमी बस्साक राखता वेळार बस येना, 5 मिनटां आनी 5 मिनटां राखया म्हणटा, 10 मिनटां राखया म्हणटा, आनी येवचें ना म्हणून रिक्षा धरून वेता म्हणचें त्या. तूं रिक्षा सोडलें तर बस येयलें. देवा, आनी 2 मिनटां रावुल्लो जाल्यार रावुल्लीं जाल्यार न्ही चलत्या जिवितांत आमकां असलो अनुभव जाल्लो आसा. 2 मिनटां रावुल्लो जाल्यार हेर कामांनी हो अनुभव जाला कोणा तुमकां. 1 दीस हांवें रावलो जाल्यार म्हाका डिस्कावंट इल्लें चड मेळटा जालें, वाड इल्ली चड मेळटी जाली. शेअर मार्केटींत इन्वेस्ट करतल्यांक कळटा न्ही, शेअर मार्केटींत इन्वेस्ट करतल्यांक वेट करचें कितलें गरजेचें गे म्हणून न्ही. थोडे फावटी वेट केल्यार फायदो आसा, थोडे फावटी तातूंत लॉस जावचे चान्सीस आसात गुंतून, ती दुसरी गजाल. पूण थोडे फावटी वेट केल्ल्यान म्हाका बाबन आनी बिनिनो आमकां फायदो आसा. आनी त्या देखून हांगासर इंग्लिशांचें ट्रान्सलेशन आमी पळयल्यार थंयसर कितें सांगलां म्हळ्यार दोज हू वेट कोण राखून रावता देवाच्या मोगाक तांकां कितें जाता गे पळया, सोंसणीकाय होगडायलेल्यांक कांय मेळना मगळ भावन आनी भयणीनो. आमी सुलभ भयेन आमचे समस्या कितें म्हळ्यार आमी सुलभ भयेन सोंसणीकाय होगडायता. त्या देखून इजाया प्रवाद्या मुखांतर थंयसर सर्वेस्पर देव आमकां म्हणटा, कोण राखून रावता देवाच्या विश्वासी मोगाक कोण राखून रावता तसल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. नव्यान बळ मेळटलें. नव्यान दोज वेट कोण रावतात, कोण राखून रावतात तांकां गरुडा परी पाकाटे फुटतेले, गरुडा बरे पाकाटे फुटतेले. पाकाटे नातल्यार कितें जाता गरुडाक पाकाटे नातल्यार कितें जाता, उबोवंक जायना न्ही गे. आसल्यार तेंच ताणें आसचें पडटा, खावंक जायना, हेणें तेणें धांवंक जायना. कितेंय आक्रम करीत जाल्यार कोणी येवन माजार जावं दी या पेटो जावं दी कांय धांवंक जायना न्ही गे. केदाळा पाकाटे फुटतात तवळ गरुड सुरक्षीत. कोणी अटॅक करूंक आयला ताणें धांवयेत, ताणें सुकून घेवयेत. गरुडा बरें पाकाटे फुटतलें, आमकांय तशेंच जातलें, आमी बळवंत जातलीं.
आनवारांतलें समस्यांतलें आमी धांवन वेची मनशां जातेल्या वय मुखार भावन बीन तसलें बरेंपण मेळटलें. तीं धांवतेलीं पूण तपची नात, तीं चलतलीं पूण दमची नात. असलें बरेंपण कोण ह्या देवाच्या मोगाचेर विश्वास दवरता, ह्या मोगाच्या देवाच्या मोगाक कोण राखून रावता तसल्यांक मेळटलें. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, परत ह्या देवाच्या मोगाचेर आमी विश्वास दवरून हो मोगाचो ह्या देवाचो मोग ह्या गिता सोबे आमी परगट करया. सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो. पर्वतां प्रास वूंस, पर्वता प्रास वूंस, सागोरा प्रास गुंड. सोम्या तो मोग तुजो, सोम्या तो मोग तुजो. तो आमकां खंडीत जावन वर्णूंक जायना मोगाळ भावनान बीन तसलो मोग. भोव अपुरबायेचें गीत हांगासर आसा. त्या देखून परत ह्या गिता वेळार आमी कितें सांगीत गे म्हळ्यार हो देवाचो मोग नियाळ करून आमी म्हणयत. त्या देखून तुमचे कश्ट जिवितांत आसले ते चिंतून निराश जायनाका, निराश जायनाका, खंत करिनाकांत, खंत करिनाकांत. सगळें जालें सांगून बरवस सांडिनाका. बदलाक हें कीर्तन हें गीत म्हणटा संतोश पाव. हो देवाचो मोग नियाळून ह्या देवाच्या मोगाचेर विश्वास दवरून तूं संतोश पाव म्हणटा. तर मोगाळ भावन भयणीनो, हें गीत आमचें कर घेवन आमच्या काळजांत आमचोच विश्वास ह्या गिता मुखांत ह्या सोम्या समोर आमी प्रगट करया. सोम्यांत मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो. पर्वता प्रास वंस, सागोर प्रास गुण. सोम्यांत मोग तुजो. तुझो आमच्यान वर्णूंक नजो. पर्वता प्रासपून सागोरा प्रासपून सोम्या तो मोग तुजो. पट्टान म्हणया सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो. पर्वता प्रासपून सागोरा प्रासपून सोम्या तो मोग तुजो. संतोष पावत्र्या मुज्या चिंतून मोग सोम्याचो तुज्या. रिपीट करात. संतोष पावत्र्या मुज्या चिंतून मोग सोम्याचो तुज्या. सोम्याचो मोग तो भांगरा प्रास व्हरतो, ससना पाळचो तसलो. रिपीट करा. सोम्याचो मोग तो भांगरा प्रास व्हरतो, ससना पाळचो तसलो. सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो. पर्वता प्रासून सागोरा प्रासून सोम्या तो मोग तुजो. कष्टांच्या वेळार मेळटा आमकां ताचो आदार. म्हणून तुमचो कष्टांच्या वेळार मेळटा आमकां ताचो आदार. सोम्याचो मोग तो भांगरा
आमी सुमेस्तां उबी रावया. देवाचें उतर आमी आयकुया. सांत पावलोन रोमांकरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. अवस्वर 15 वोळ 4-9. पवित्र पुस्तकांत बरोवन गेल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन घाल्यात. तांणी दिल्ले सोंसणिकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवोसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो. हे सोंसणिकायेचे आनी उत्तेजनाचे मूळ जावन आसलो देव तुमी जेजू क्रिस्ताचे देखी प्रमाणे जियेशे तुमकां एक मनाची करूं. हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताळ्यान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी सोमेस्त वाखाणूंक पावतेल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. आमी सोमेस्त बसया. मुगाळ पवन आनी बिनिनो वाचप आमी आयकलें. उडास दवरा. हर एक वाचप वाचच्या फुडें एक सवाल तुमी तुमकांच विचारूंक जाय. तुमकां जायत्या जाणांक पवित्र पुस्तक वाचची संवय आसा. बरी संवय ती. आनी हें वाचप वाचूंक सुरू करच्या पयलें तुमकांच कितें विचारूंक जाय की म्हळ्यार क्रिस्तांतय आमच्या आत्मीक आनी नैतीक जिविताक हें वाचप कितें अर्थ दिता. क्रिस्तांतय आमच्या आत्मीक आनी नैतीक जिविताक ह्या वाचपांतावन म्हाका कितें मेळटा हें सवाल पयलें तुमी विचारूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार म्हाका बाबन आनी बेनिनो हर एक देवाच्या उतराचो उद्देश कितें म्हळ्यार आमचें आत्मीक आनी नैतीक जिवीत बरें करचें. तो उद्देश दवरून आमी देवाचें उतर वाचूंक जाय. न्हय जनरल नॉलेजी खातीर, न्हय क्विजांत इनाम मेळचे खातीर, न्हय कितें एक साधन करचे खातीर. हांवें 3 पुटी सगळो बायबल वाचून काडलो म्हणून सांगूंक. पूण 3 पुटी बायबल वाचून काडल्या उपरांत तुज्या आत्मीक ह्या नैतीक जिविताक कांय तरी उपकाराक पडला जाल्यार व्हेरी गुड. पूण खंयच्याक उपकाराक पडना जाल्यार 3 पुटी वाचून या 7 पुटी वाचून या 100 पुटी वाचल्यार कांय उपकाराक पडटा गे ना. त्या देखून हर एक वाचप वाचच्या पयलें आमचे सवाल कितें जावंक जाय. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं म्हज्या आत्मीक आनी नैतीक जिविताक कितें अर्थ मेळटा. त्या देखून आत्तां आमी वाचपाचेर वो एक सवाल आमी उडयलें जाल्यार आत्तां वाचलें वाचप आमच्या आत्मीक आनी नैतीक जिविताक कितें अर्थ दिता. आमी पळयता मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो सांत पावल कोणाक बरयता? रोमांकरांक बरयता. आनी तुमी त्या वाचपाचें पाठतळ या बॅकग्रावंड पळयलें जाल्यार रोमांकरांक आनी पावलोक थंयसर लागशिल्लो संबंद नासलो. पावलोक ह्या रोमांकरांक पावलोची वैयक्तीक वळख नासली. ते येदोळ मेळोवंक नासले. केवळ पत्रा मुखांतर मात्र तांचो संपर्क आसलो. आनी असल्या वेळार कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर रोमांत एक समस्या जाता. तो समस्या कितें गे म्हळ्यार थंयसर असलेल्या जुदेव क्रिस्तावां मदें आनी जंतील क्रिस्तावां मदें कितेंगी एक घर्षण, कितेंगी एक मन आसता. तो हर एक पोटी जावंचोच.
आमच्या फिरगजांनी जाता जावं पुरो आमच्या वाड्यांनी जाता जावं पुरो आमच्या समुदायांत जाता जावं पुरो न्ही गे आतां गवळीक मंडळीचें इलेक्शन पुरो जाते आसा ह्या दिसांनी थोड्या फिरगजांनी इल्लें घर्शण चडत आसता न्ही गे वैगी न्ही उपाध्यक्षाक इलेक्ट करतना जावं पुरो गोरकाराक वेंचून काडटना जावं पुरो घर्शण आसता घर्शण येता थोड्या फावटी ते पेपरार येवच्या वरें गी येता न्ही गे पुलिसांक पावचे बरें येता तें सोडया त्या देखून असलें एक घर्शण आनी असल्या वखदा सांब पावलो तांकां हें पत्र बरयता पळया तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार आमी 8वें आनी 9वी वळ वाचले जाल्यार तो तांकां एक आन्सर दिता हें घर्शण तुमी करचें घर्शण तुमचें तें आसलेलो मनस्ताप तो कितल्या मापान सारको गे म्हणून विचारूंक नियाळ करूंक तो तांकां आपोवणी दिता तो म्हणटा क्रिस्ताक जुदेवांचो सेवा कर्ण न मेळलो आनी हेर जातींचो लोक आपणाक देवान दाखयलेल्या काकुळटी खातीर ताका महिमा दिता तो कितें म्हणटा पळया तांच्या त्या आत्मीक जिविताक हें एक उतर कशें उपकारा पडटाक मेळटा तो म्हणटा तुमकां जुदेवांक देवान ताच्या पुताक क्रिस्ताक तुमचो सेवाक कर्ण न मेळला तो तुमचो सेवाक सांगाता तो म्हणटा आनी हेर जातींचो लोक आपणाक देवान दाखयलेल्या काकुळटी खातीर ताका महिमा दिता त्या देखून देवान हेर जातींच्या लोकांक काकुळट दाखयल्या त्या देखून देवा मुखार जुदेव आनी हेर जातीचे लोक जनतील एकच त्या देखून तुमचे मदें खंयच्याय कारणांक लागून घर्शण येनातलेल्या बरें मनस्ताप येनातलेल्या बरें मनभेद येनातलेल्या बरें थंड या पंगड उपजानातलेल्या बरें तुमी पळोवंक जाय पळया एक समस्या आनी ह्या समस्याक हें देवाचें उतर सांब पावलोक पवित्र आत्म्यान प्रेरीत करून सांगलेलें उतर कितें दिता परिहार दिता तांच्या आत्मीक जिणेक आनी तांच्या नैतीक जिणेक हें उपकाराक पडचें तसलें उतर जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तशेंच म्हाका बाबान आनी भयणीनो हर एका देवाच्या वाचलेल्या उतरांत हांव म्हज्या आत्मीक जिणेक म्हज्या नैतीक जिणेक तें कशें उपकारता म्हणलें तें हांवें समजून म्हजें काम कितें म्हळ्यार ही म्हजी नैतीक जिणी आनी म्हजी कितें ती स्पिरिच्युअल जिणी ती बरें करचें या आत्मीक जिणी बरें करचें तें म्हजें काम ताचे उपरांत आमकां सांब पावलो परत पवित्र पुस्तक कित्याक बरयलां गे म्हणून हांगासर स्पश्ट सांगता तो म्हणटा हांगासर पळया ताचें उतरां भोव अपुर्बायेचें आसात तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत बरोवन गेल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन गेल्यात आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन गेल्यात ताच्या उपरांत तो म्हणटा तांणी दिल्ल्या सोंसणिकायेनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो दवरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो कित्याक सोंसणिकाय आमी दाखोवचे खातीर आमकां उत्तेजन मेळचे खातीर आनी आमचो बरवसो आमी जिवो दवरचे खातीर त्या देखून हांगासर 3 शब्द म्हाका भावान आनी भयणीनो वापरलेले आसात ते खंयचे शब्द पयलें जावन आसा उत्तेजन आतां पवित्र पुस्तक वाचता आसतना आमी विचारीचे ह्या वाचपांत म्हाका कसलें उत्तेजन मेळटा उत्तेजन म्हळ्यार कितें आतां चिंत्या एकलो चिंत्या खेळोवंक प्रयत्न करना आसा
व्हॉलीबॉल फॉर एग्जाम्पल व्हॉलीबॉल तो म्हणटा म्हाका जायना सायबा म्हाका तें लिफ्ट करूंक म्हाका तें कालें काडूंक म्हाका तें मागीर ब्लॉक करूंक आनी तें पर म्हाका जायना म्हाका बोटां दुखतात म्हाका हात फोडटा हें तें पर आनी एकलो तो वळ कितें म्हणटा ना सायबा तुका जाता तूं कर तें स्टार्टिंगाक हरयेक लागीं तशेंच जाता मागीर मागीर संवय जाता म्हणून आनी एकलो कितें करता उत्तेजन करता न्ही गे प्रोत्साह दिता उत्तेजन दिता तो वळ ताका कितें जाता खेळटल्या कितें जाता प्रयत्न सोडचे नाका हांव आनिल्लें प्रयत्न करता आनिल्लें ट्राय करता म्हणटा आनी अशें ताचें कॉन्फिडन्स बिल्डअप जाता ताच्या उपरांत एक दिसा तो कितें जाता एक बरो खेळकडी जावन बदलोवचे चान्सीस आसतात न्ही गे जर ताका त्या वेळार उत्तेजन मेळनातलें जाल्यार कांय जायना न्ही गे तो निराश जावन उरता जें कितें ताच्या तें ती सकत आसली ती उगडापी जायनासतना उरता त्या देखून हांगासर पळय देवाच्या उतराचो उद्देश आमकां उत्तेजन दिवचो आमकां जायते फावटी कश्ट येतात आनवार येतात समस्या येतात आनी आमी चिंताव थोड्या फावटी सोलवणी आमकां येता आनी थोड्या फावटी आमी चिंताव कितें म्हळ्यार ओ देव गे देवान म्हाका सांडून घालां हे पुरो कश्ट कित्याक देव आसलो जाल्यार हे कश्ट म्हाका येते आसले गे ही निराशा म्हाका येते आसले गे आमच्या घरा असले पुरो समस्या जाते आसले गे म्हणून सवालां घालन आमी आमकां डिस्करेज करचे साध्यता आसा आनी त्या देखून मुखार भावन आनी बिनीनो हें देवाचें उतर आमकां कितें करता गे म्हळ्यार असल्या संदर्भार आमी निराशपणांत आसलेल्या वेळार हें देवाचें उतर आमकां उत्तेजन दिवचें तसलें देवाचें उतर जाता म्हणून आमी म्हणयेत त्या देखून मुखार भावांनो आनी भयणीनो पवित्र पुस्तकाचें उतर आमकां उत्तेजन दिवच्या खातीर बरयलेलें आसा म्हणून आमी म्हणयेत हांगासर आमकां आनी एक शब्द सांगलेलो आसा ते कितें म्हळ्यार सोंसणीकाय आमी थोडोस आमचें आराधन सुरू करता आसतना सांगलेलें आसा सोंसणीकाय आमी जायते फावटी होगडायता आमकां वेट करूंक नाका आमकां तक्षणां जायचें आज विसारल्या कुडले फाल्यां जायचें म्हळ्यार बरें तशें आसता आमची सोंसणीकाय भोव कितें म्हळ्यार सड्ड आसना ताका लिमीट आसता पूण एक उडा आसता वर म्हाका पवन आनी बेनिनो सोंसणीकाय सल्वासावांक गरजेची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळया देवाच्या उतरांत हांव पळया लूक 21:17-19 ही उतरां आमी काडलीं जाल्यार थंयसर जेजू ताच्या शिसांक उत्तेजन दिता आनी सोंसणीकाय कितली गरजेची की म्हणून तो म्हणटा कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसलें ताच्या शिसांक की कश्ट येतेले दगदोणी येतेली त्या शिसांचो जीव काडटेले म्हणून ताका कळीत आसलें आनी त्या देखून सोंसणीकाय होगडावचे संदर्भ मस्त थंयसर आसले शिसांनी सोंसणीकाय होगडावचे संदर्भ आसले आनी त्या देखून तो कितें म्हणटा पळया म्हज्या नांवां खातीर सकट तुमकां द्वेशितेले तुमकां जरबान मारतेले तुमकां जायतें सोंसूंक आयकोंक मेळटलें आखेर करता आसतना कितें म्हणटा गे पळया तुमचे दीग सोंसणीकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतेल्यात प्रेज द लॉर्ड कितें म्हणटा तो तुमचे दीग सोंसणीकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतेल्यात हांगासर जीव म्हळ्यार कितें कुडीचो जीव न्हय कित्याक म्हळ्यार जेजू कळीत आसलें कितें म्हळ्यार तांच्या शिसांचो कुडीचो जीव सयत काडटले म्हणून त्या हंताक तांकां पावयतले म्हणून हांगासर आमी ग्रीकाक गेले जाल्यार मोगळ भवन बेनिनो हांगासर उपयोग केल्लो शब्द कितें म्हळ्यार आत्मो म्हणून तुमचे आत्मेन तुमी राखतेल्यात सोंसणीकाय होगडायलेलो मनीस सोंसणीकाय होगडावन आमचो जीव ह्या संवसाराक आमी
सांबाळयेत कोण ना समजलेंगे सोंसणे काय होगडावन ह्या संवसारांत आमचो जीव आमी सांबाळयेत कोण पूण सोंसणे काय होगडायलो मनीस आत्मा होगडायता त्या देखून हांगासर साम पावली आमकां कितें म्हणटा गे म्हळ्यार साम पावली आमकां कितें म्हणटा गे म्हळ्यार हें पवित्र पुस्तक कित्याक बरें लागी म्हळ्यार आमी दीग सोंसणीकायेची मनशां आमी जावचे खातीर आनी त्या देखून सोंसणीकाय भोव गरजेची ताचे उपरांत आमी पळयता कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत एक 4-7 वळ आमी काडले जाल्यार थंयसर सांपाल म्हणटा आमच्या खंती दुखीने तोच आमकां बुजवण दिता देखून ताचे तावन आमकां लाभलेले बुजवणे मारी सकट तरांच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक बुजोवंक आमी शकता पण देवाच्या उतरा मुखांत देव आमकां कितें करता आमकां तो बुजयता आमकां तो उत्तेजन दिता आमकां सोंसणीकाय दाखोवंक तो आमकां उलो दिता आनी त्या देखून मोगळ भावना बिनिनो देवाचें उतर आमकां बुजवण दिता आसतना सोंसणीकाय कितल्या गरजेची गी म्हणून तो आमकां शिकयता आनी अखेरीचो शब्द हांगासर उपयोग केल्लो कितें म्हळ्यार बरवसो आतां पातयेणी आनी बरवसो हे 2 शब्द आसात पातयेणी फेथ आनी बरवसो होप ताचो व्यत्यास कितें पळया व्यत्यास इतलोच पातयेणी म्हळ्यार दिसानांतलेल्या संगतींतय आमकां आसचो तारो संगत्यो दिसानांत पूण ताची जणवाय आमकां आसा जावं पुरो सर्ग आमकां दिसता गे कोणें जाल्यार पळयला गे सर्ग पळोवना न्ही गे तरी सर्गार कशें आसतलें म्हणून आमकां जणवाय आसा गे ना आसा कसली जणवाय आसा सर्गार आमी देवा सांगत आसतले हांव संत भक्तां सांगत आसतले हांव ताचे उपरांत थंयसर दूख आसचें ना थंयसर निराशा आसची ना थंयसर देवाक आमी मुखामुखी पळयतले हांव थंयसर सस्नीक जिवीत आमकां मेळटलें पळय ती आमची जणवाय आमी पळयलां गे पळोवना सी दॅट इज कॉल्ड फेथ दिसानांतलेल्या संगती विशीं आमकां आसची समजोनी बरवसो म्हळ्यार कितें पातयेण्याक आनी बरवशाक डिफरन्स कालें बरवसो म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार आतां म्हजे लागीं ना जावं पुरो तुजे लागीं शांती ना तुजे लागीं समाधान ना कितेंय ना समृद्धी ना जावं पुरो सस्नीक जिवीत तुका दिता म्हूण सांगलें तें आतां तुज्या लागीं आसा गे ना बरोसो म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार जें कितें म्हज्या लागीं आतां ना म्हजे अधीन ना तें म्हजें जातलें म्हणलो विश्वास तो जावन आसा बरवसो आतां पळया आमी अब्राहमाच्या जिविताक आमी गेल्या जाल्यार देव अब्राहमाक कितें म्हणटा तुजो गांव सोड आनी हांव सांगता त्या गांवांक वच ताणें गांव पळयला गे अब्राहमान पळयला गे GPS आसलें गे पळय हांगा तो आतां आमी ट्रॅवल करतना घालता न्ही गे लोकेशन घालता शेअर करता कितलें डिस्टन्स आसा तो गांव आसा गे म्हणून कन्फर्म करता तो व्हड अब्राहमाक GPS आसलें गे ना बदलाक तो कितें करता तो पात येता बसयलो गांव ताका दिसना जाल्यार त्या बसयलेल्या गांवा विशीं देवान दिल्ली समजोणी सत म्हणून तो म्हणटा दॅट इज पातयेणी तो पातयेलो आनी त्या देखून भायर सर गेलो बरवसो म्हळ्यार कितें आतां तो गांव म्हज्या लागीं ना अब्राहमा लागीं ना तो गांव एक दीस तो गांव म्हजो जातलो म्हणलो बरवसो त्या देखून पळया अब्राहम वेता देवाचेर पातयेनी दवरून वेता पातयेल्यांक मात्र बरवसो आसा आनी तो वेता आनी कितें जाता की म्हळ्यार ताका मेळटा त्या देखून म्हाका भावना म्हणजे पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता म्हळ्यार हो बरवसो आमकां दवरूंक पवित्र पुस्तक आपयता कित्याक म्हळ्यार देवान अब्राहमाक
कितें बसयलें तें जारी केलां. देव बसवण्याक विश्वास आहे त्या देखून देव बसवण्याक विश्वास आहे देखून ताणें तुजे विशांत केल्लेल्या बसवण्याक तो विश्वास आहे त्या देखून तुकांय तें जाता, म्हाकाय तें जाता. देव ताचो मग मुजे थंय दाखयता तो बरवसो, तो विश्वास. त्या देखून असलो बरवसो आमचो करच्या खातीर हें पवित्र पुस्तक आमच्या लागीं आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो. आनी आमी पळयता जेजू क्रिस्ता वरवीं न्ही ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाच्यो सगळ्यो बसवण्यो पूर्ण जाल्यात. त्या देखून देवाचें उतर आमकां वाचता आसतना कसलो बरवसो येता की म्हळ्यार अळे देवान बसयलेलें तें जारी जालां, सोम्या जेजू क्रिस्ता तें जारी जालां. त्या देखून म्हजें तें जारी जातलें. आनी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना एक नियम आमकां सांगून दितात. तें कितें म्हळ्यार हें तुमी उडासान दवरा. तें कितें म्हळ्यार नवो सल्लो पोरण्या सल्ल्यांत लिपला. नवो सल्लो पोरण्या सल्ल्यांत लिपला आनी पोरनो सल्लो नवो सल्ल्यांत उगडापो जाला. त्या देखून पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो दोनी वाचता आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो कितें जाता की म्हळ्यार पोरनो सल्लो येदोळूच पवित्र पुस्तकांत पोरण्या सल्ल्यांत लिपोन आसचो आमी पळयता. आनी नवो सल्लो वाचता आसतना पोरनो सल्लो वाचून नवो सल्लो वाचता आसतना कितें आमकां कळटा नव्या सल्ल्यांत पोरनो सल्लो उगडापो जाल्लो आमकां दिसता. तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो कितें दाखयता की म्हळ्यार देव विश्वासी. देव दिल्ल्या बसवण्यांक तो सदांच विश्वास रावता आनी तो बसवणी पाळटा. त्या देखून तांचे थंय देव बसवणी पाळिल्लो देव म्हजे थंय बसवणी पाळिना गे, तुजे थंय तो बसवणी पाळचो ना गे, तुका तो दिवचो ना गे. तांच्या त्या लोकां थंय महत्कार्य केल्लो देव तुज्या जिवितांत कांय बरेंपण करचो ना गे. करतलो म्हणल्यार बरवसो हें पवित्र पुस्तक आमकां दिता. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्याच बरवशान ह्याच विश्वासान आमी सदांच जियोवच्या खातीर देवाचें उतर ह्याच खातीर बरयलां म्हणलो विश्वास आमचो दवर. देवाचें उतर ह्या रितीन आमी सदांच वाचया. परत हांव तुमकां सांगता देवाचें उतर वाचूंक सुरू करता आसतना आमी आमकांच विचारया ह्या देवाच्या उतरा वरवीं म्हज्या आत्मीक तशेंच नैतीक जिविताक कितें अर्थ मेळटा. दुसऱ्यान देवाचें उतर म्हाका खंयच्या रितीन उत्तेजन दिता, खंयच्या संगतीक म्हाका उत्तेजन दिता. देवाचें उतर म्हाका आतां म्हजी सुस्निकाय होगडायली हांवें जावं पुरो म्हाका कशें सुस्नीक रावोंक म्हाका कुमो करता. आनी अखेरीक बरवसो देवाचें उतर म्हाका परत कसो बरवसो व्यक्त करता. जर मोगाळ भावन भयणीनो एक देवाचें उतर आमी तुमी वाचता आसतना ह्यो 4 संगती तुमच्या जिवितांत जातात जाल्यार तुमच्या जिवितांत देवाचें उतर फळ दिवंक शकतलें. तुमच्या जिवितांत देवाच्या उतरांनी आसलेल्यो हर एक बसवण्यो त्यो जारी जावंच्यो तुमी पळयतल्यात. ह्या देवाच्या उतराचें बळ तुमकां परगट जातलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, महिमा तुका समें जेजू, महिमा तुका समें जेजू, आराधना तुका समें जेजू, वंदितां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. समेस्त आमी उबे रावया. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमच्या दिसपट्ट्या गरजां खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसा. उडास दवरा. जें कितें मागलें देवान तें आयकलां. आनी देखून किर्तनकारान सांगिल्लें आसा कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. इजिप्तान कश्ट नासलेली इस्रायल प्रजा तांच्या कश्टां वेळार बोब मारता आनी देव तांकां तांच्या कश्टांतल्यान भायर हाडटा. हान्ना आपणा भुरगीं नातलीं म्हणून देवाळाक येता आनी त्या देवा लागीं मागता आनी हान्नाक देव जाप दिता आनी एका वर्सा भितरच भुरग्याचें देणें दिता. एलिया प्रवादा लागीं ती विधव स्त्री मागता म्हज्या पुताक म्हाका परत दी म्हणून आनी देव मेल्ल्या पुताक परत दिता, मेल्ल्या पुताक परत दिता. आनी देव इस्रायल परजेच्या त्या पैना वेळार गटपातान उदक दिता.
वयर तावन मानना मेळा अशें करता, झुजांत तांकां जीक दिता. नव्या सल्ल्यांत आमी पळयता दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हणून बोब मारच्या त्या कुरड्याक दिश्ट तो दिता, कोटकाराक नितळ तो करता. जायर येवन म्हजे दू पिडेस जाल्या ते मरण पावल्या म्हणून सांगलेल्या वेळार ह्या सेंच्युरियन येवन शतपती येवन आपणाच्या साकराक बरो करीचे म्हणून सांगलेल्या वेळार देव जेजू वेता आनी त्या साकराक बरो करता, त्या दुवेक मेल्ल्यांतली उठयता. पळय मगल भावान आनी भयणींनो, आमच्या देवान ताचे लागी मागलेल्यांक दिल्लें आसा, दिलां, तुका देवचो ना गे. तोच मो देव ताचो मोग ससनाक बळटा, ताचे काकुळतेक अंत्य ना, हर एका सकाळी तो नवो न्ही गे. त्या देखून मगळ भावान भयणींनो, ह्याच विश्वासान हो म्हजो स्वामी जेजू क्रिस्त म्हाका दिता, म्हाका खंडीत सांडून घालिना, म्हजे कुमकेक तो येता. म्हळ्यार विश्वासान आमी मागया आनी भरवशान राखया आनी तो वळतें आमचें जातलें. तुमच्या वैयक्तीक गरजो देवा समोर दवरात. भुरग्यां खातीर मागात, तुमच्या घरांत असलेल्या तरणाट्यां खातीर, यवजणां खातीर मागात. बरे सैरिकेचे सोदनेर आसच्या खातीर मागात. कामांचे सोदनेर आसच्यांक बरें काम मेळचे खातीर मागात. विजाक विविध गांवांक विजाक राखून आसलेल्यांक गिन्स्ती विजा येवचे खातीर मागात. तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबादारांक भलायकी मेळचे खातीर मागात. कोण पिडेस्त आसात, कोण पिडांक चिकित्सा घेवन आसात, तांकां पुर्ती भलायकी फाटी मेळचे खातीर मागात. तुमच्या घरांत असलेल्या भुरग्यांचो फुडार, आमच्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांचो फुडार, हर एकल्याचो फुडार बरो जावचे खातीर मागात. चड वायटांतान विघ्नांतान आमकां मुक्ती मेळच्या खातीर मागात. जायत्या जाणांनी बिझनेस आरंभ केल्ले आसा, बरो विश्वास दवरून, देवाचेर विश्वास दवरून ते बिझनेस बरें जावचे खातीर मागात. अभिवृद्धी येवचे खातीर मागात. कितें तुमच्या जिवितांत कश्ट आसात, नश्ट आसात, समस्या आसात, ते सगळे आमचो सुमी देव तुमकां सांगात दिवन त्या कश्टांतले तुमकां वाटोवच्या खातीर मागात. ह्याच सोम्यान आमकां शिकयलेलें मागणें म्हणून आमच्यो सर गरजो त्या सोम्यान देवाच्या आनी आमच्या सर्गेंच्या बापाक आमी समर्पण दिवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमी सुमेस्तान दिबेर पडया आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद आमच्या सुमेस्तांचेर आमी मागया.
तुझे पुत्र उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा सजना सजना एकाच काळात हर्षिता तू प्रागलो गायच्या स्पिरिता समसमी ना भरता आमेन. प्रार्थूया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससनां.